ताराबाई दीपक ढवळीकरांनी एक स्टेटमेंट केला की 21 सीट्स एम जी पार्टीची येत जाल्यार सुदीन ढवळीकर वो चीफ मिनिस्टर जातो. मिनिस्टर असतलो. ते 21 सीट हे BJP हेंच्यांनी सगळे काढून त्यांच्या अड्ड्यार मारल्या. म्हणजे त्यांना सगळे लोक दिल्या. आज MG थोड्याच जाग्यांनी अशें आसा. पेडण्या सारख्या गांवांत एका वेळार शिव जर दिसोंक ना जाल्यार वोट मारनासतना भायर येवपी त्या वेळाचे जाणटे नेणटे आसलेले. पण ह्या दिपकान आनी ह्या सुदिनान कांयच धरूंक ना. MG अक्षरशः काबार केली. दोन म्हाका एक विचारूंक जाय दीपका, बाबा तुका तरी तो सुदीन जिखूंक दिता? तूं जिखलेलो सुद्दां त्या सुदिनाक नाका. हे हांवें आनी एकदां स्टेटमेंट काडलेलो की सुदिनाक दीपक जिखलेलो सुद्दां नाका. आनी हो सांगता 21 सीट येत जाल्यार चीफ मिनिस्टर ढवळी हो सुदीन जातलो म्हणून. सुदिनान PWDचे खाते ह्या हांकां तेंको दिवन PWDचे खाते जेन्ना आपल्या कडेन दवरले, कितल्या लोकांचो बळी घेतलो हेणें रोडार? कितल्या लोकांचे? इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट घेतलो थंय सुद्दां 7 लोकांचो बळी घेतलो. काम एकूय करना, सगळे स्कॅम करपाक नंबर 1. आनी हो एक आमचो भिवपाची गरज ना, तो तर गोंय काबार केलो. होय तेज्या वांगडा गोंय काबारूच करपी. हे सगळे येयल्ले आहा ते काबारूच. आनी 21 सीट हांकां खंयचे दितले? मागीर युतिरी केन्ना? हालींच खरें म्हणून जाल्यार कोण तरी आमच्या वास्कोचो गब्बर सिंग आहा, तेणें म्हटलेलें त्या आरोलकरान हें जॉयन जावचो म्हणून. कित्याक BJP पार्टीक जॉयन जावचो. आनी तेन्ना बोबो मारल्यो तेणें की ताका तेणें अशें म्हटलेंच कशें, तशें म्हटलेंच कशें अशें म्हणून. आनी तुज्या हितून कोण तरी 21 जाण येताले? कितें दवरलां तुमी गोंयान कोणाक बरें करूं? खंय तुमी बरें काम केलां? तुमी म्हाका सांग. तुमी केलां तें फक्त हेंकांच. आतां आसा पळय पार्टी BJPची, तेंकांच तुमी वयर काडला मरे उदो करून. आनी तुमकां आतां लोक 21 सीट दितले म्हणून आशा दवरता. हो ढवळीकराक चीफ मिनिस्टर करपाचें स्वप्न पळयता. हांगा जे खातें आसा तें तेका सांबाळपाक जायना. ते व्हडली व्हडली मिटरां हें तें करून सगळे स्कॅमांनी काबार केलें. स्मार्ट आतां मिटर हाडटा आमकां तो. आनी आमी आतां तितल्या दिसा परतून चार्ज केल्यारूच आमचें घर हें जातालें म्हणून. असले नाका जाले थिंकींग हाडून लोकांचें करता. कोणाचें बरें करता? टेम्पररी PWDन कामाक घेतलेले त्या भुरग्यांक अजून फिक्स करिना. 20-20, 25-25 वर्सां जालीं. तांकां अजून जाग्यार घालिना. आनी हो CM जावंक सोदता. जायते लोक मरे आमी पळयला CM जावपाक सोदता. हांवूय जावपाक सोदता CM, की म्हाकाय CM जावपाचें. म्हाका एक 6 म्हयनेच मेळो न्ही, हांव दाखयता काया पलटन अशें म्हटलें म्हणून जाता? हांकां पयलीं बसलेले आसतना ज्या सिटार हे बसता थंय हांकां धड हें आसना की CMचें काम कितें काय म्हणून. ते पळयना फोंड्याचे तेका तो आतां फोंड्याचो ढवळीकर सांगता की हें अशें जावपाकूच जाय आसलेलें, हें अशें करूंक नासलेलें, तें आमकां विचारूंक ना, तुमकां विचारूंक ना, असलें करून तो स्टेटमेंट दिता. अरे तुका जर सरकार काम बरें करिना जाय, तुवें सोमतो रिजायन दवरपाचें आनी तूं 21 सीट तयार करपाचें पळोवपाचें. तूं सरकार खंय खंय लोकांक अशें मोडटा तोडटा भाटा बेसा खाता, तेका तूं तेंको दीत रावता. आनी वयल्यान 21 सीटाची तुका अपेक्षा करता तूं? हय कितें बरें केलां? MGP पार्टी सोंपला म्हणून काबार फक्त एकूच ढवळीकर. आनी तो आमचो जीत तरी आतां कितें थंयसर काम करता, जीत दिश्टी पडटा. वाड्यांनी भोंवता, लोकां वांगडा आसता म्हणून तो जीत दिश्टी पडटा. आनी हो 21 म्हाका एकूच दिपकाक विचारूंक जाय, बाबा सुदीन तुका सुद्दां हेज्या पयलीं सुद्दां हांवें म्हटलां की सुदिनान तुका जिखोवपाक सुद्दां तयारी दाखोवपाचें. तूं सुद्दां येयल्लो दिपका सुदिनाक नाका. MG पार्टी सोंपोवपाक कारण कोण? हेच न्हू, हेच ढवळीकर ब्रदर्स. हय तेच बरोबर. कोणाक दवरल्या हेंच्यांनी? णव मामलेदार अशी पळय कोणाक घेता तितल्यान तेंच्यांनी काबार केला. हेंच्यांनी दवरल्या MG फक्त सुदीन एकूच. आनी तो जीत ते पेडण्यान म्हणून तो ते मांद्रे हितून म्हणून तो येयला. कित्याक ते लोक आज सुद्दां त्या शिवाच्या आवाजाचूर आसा. आनी हेंच्यांनी काबार केला. अख्ख्या गोंयान हेंच्यांनी काबार केला उगडास दवर. आनी हो ताका चीफ मिनिस्टर करतलो म्हणटा. 21 पयलीं हांव दिपकाक एकूच सांगता, बाबा तूंच जिखोन ये पयलीं. तूं जिखून येयले मागीर चिंतया तुजें. तुका तुजो भावूच काबार करता मरे. तुका तुजो भाव काबार करता आनी तूं त्या भावाक CM करूंक सोदता. खंय दवरल्या? एका वेळार पळय आमी वाळपयसून आमचे जेन्ना व्हणा आमचे आवयले म्हाज्या घोवाच्या वाटेन हे सगळे म्हाजो आजो पळय आसलेलो लक्ष्मीकांत सातोस्कर, तो तेच्या घरान
दयानंद बांदोडकर, शशिकला काकोडकर सगळी आमच्या घरान घेताली. तेंचे व्हडले व्हडले फोटो बिटो आमची सामकी घट धरलेली. सड्यार बगड्यार जे पेडण्या बिडण्या खंय आसा ते सगळे आमच्या लक्ष्मण सातोसकराचे हितूनसून सगळे कामूय जाताले. सिनियर कोण आसा तांकां खबरूय आसताले. पण तुका खबर आसा जेन्ना आमच्या वाळपयसून प्रताप सिंग राणे एमजी सोडून काँग्रेसीन गेलो, सगळी एमजी हळूहळू सगळ्या वाटेन काबार जाली. कित्याक प्रताप सिंग राण्यान इतलें बरें बरें काम करून दाखयलें. लोकांनी चिंतलें हय हो बरो काम करता, हेज्या फाटल्यान रावया म्हणून. आनी आतां तुमकां खबर आसा ह्या ढवळीकर कंपनीन हेंच्या अड्ड्यार मारून सगळें दिलां. ते सांगता तशें उठतात, ते सांगता तशें बसतात आनी हांकां 21 सीट जाय आतां. लज दिसोंक जाय हांकां. कितेंय उलयता आनी कितेंय करता. देव बरें करूं. जेन्ना बरो नासलेलो न्हू तेन्ना मुख्यमंत्री कोणाक करपाचें म्हणून जायत्या आमदारांच्या मनान आसलेलें हांव जातलो, तूं जातलो. पण प्रमोदान तेतून चान्स मारलो आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद जालो. आतां तुवें पळयलां. आनी तेन्ना प्रमोद सारको आपूण मनोहर पर्रीकर जाला तसो तेज्या भशेन लोकांची सेवा करतलो, हें करतलो तें करतलो. पण आतां तो कोटी खाता. दुसरी गजाल एक आसा की आतां मनोहर पर्रीकर वयर बसला आनी कपलार हात मारता. आपल्या चेड्याचेंच नांव जर तेन्ना सुचयल्लें वालोर आसलेलो म्हणून. चेड्याचें नांव सुचयनासतना हेजें नांव सुचयलें म्हणून तो वयर बसून कपलार मारता. आनी आमी हांगा सकयल बसून आमच्या कपलार हात मारून घेता की कसलो हो आमचो मुख्यमंत्री काय म्हणून. आनी हो दिपक आपल्या भावाक मुख्यमंत्री कर म्हणटा.